चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आमकां जॉइन जातात। आज सकाळी सावन ज्यो घडामोडी जाल्यात त्या घडामोडींचेर आमी नदर मारया। लौकिक, कितें चल्लां? वॉट इज हॅपनिंग? प्रमोद, सकाळी पयलीं आमकां एका फंक्शनाक सीएम मेळ्ळे, सो कर्फ्यूचो जो टायम आसा 7 तारीख पर्यंत तो सोंपत जाता। आमी कर्फ्यूचे ताका पयलीं विचारलें, सो कर्फ्यू तेणी सांगलें कर्फ्यूचेर स्टेट लेवलचो कर्फ्यू आहा तेजेर 6 जुनाक पर्यंत कितें डिसिजन घेवपाक जाय जाल्यार आमी घेतले, तेणी स्पश्ट सांगलां। मागीर ते वॅक्सिनेशनाचेर उलोवपाक लागले की वॅक्सिनेशन प्रायोरिटी ग्रुप तेंच्यांनी तयार केला। एक 2 वर्सां 2 वर्सां भुरगे आशिल्ले पेरंट्स, मागीर तेजे रिक्षावाले, पायलट, टॅक्सीवाले अशे ग्रुप केले। आनी काल जेन्ना फक्त पेरंट्सांचे हेका घेतले जाल्यार फक्त 1300 आनी ऑड कितले तरी वॅक्सिनेशन जाले। सो तेणी मागीर सांज पर्यंत तेंच्यांनी ते लिमीट वाडयले आनी 5 वर्सां पर्यंत भुरगे आशिल्ले पेरंट्सांक डायरेक्ट तेंचे बर्थ सर्टिफिकेट दाखोवन घेवपाक येता। सो आयज तेजो रिपोर्ट येवपाचो आहा अजून की बाबा तेका रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो काय म्हणून। पण सीएम म्हणला आपले टार्गेट आसा की देशांत सगळ्यात पयलीं 100% वॅक्सिनेटेड स्टेट म्हणून डिक्लेअर करपाचे टार्गेट आपणे दवरला म्हणून सांगला। आनी हे जे तेंच्यांनी प्रायोरिटी कॅटेगरी तयार केल्या, पेरंट्स, कोमॉर्बिडिटीज, टॅक्सी, रिक्षा आनी मोटरसायकल पायलट, हे कॅटेगरी फुल्ली कवर जाल्यार तेच जाता 30% कॅटेगरी ह्या एज ग्रुपांतले। या सो आनी जुलय पर्यंत ह्या कॅटेगरीन ते 100% जुलय एंड पर्यंत 100% कवर करपाक सोदता। दुसऱ्या हेजे आयज हेजे बुलेटीन येयला पॉझिटिव्ह केसींचे। सो सॅम्पल कलेक्टेड आसली 3945 रिपोर्ट आयले 4086 रिपोर्ट चड आयले कारण कालची सॅम्पल पेंडींग 203 आशिल्ली। सुमार कालची पेंडींग आशिल्ली। आयज सॅम्पल 62 सुमार पेंडींग उरता ह्या रिपोर्टांतल्यान। आनी पॉझिटिव्ह केसीस आयल्या 576 आनी पॉझिटिव्हिटी रेट हो 14%, इतलो पर्यंत देंवला, बरी गजाल। प्रमोद, एक कर्फ्यूचेर फुडें सांगपाक जाय ते एज्युकेशनांतली जी आतां आमकां एक एक करून सर्क्युलर येवपाक लागले। हायर एज्युकेशनान पयलीं सर्क्युलर काडले की तेंचो कॉलेजी आनी युनिव्हर्सिटी टिचींग स्टाफ कॉलेजींतलो तेंच्यांनी 8 जुनासून कामार येवपाचो हें केला आनी डिजिटल मोडांतल्यान टिचींग स्टार्ट करपाचें तेंच्यांनी डिसिजन घेतला। युनिव्हर्सिटीचो 7 जुनासून एक दीस पयलीं येतले। डिजिटल मोडांतल्यान भुरग्यांक कॉलेजीन येवपाक दिवप ना हेवूय तितून डिसिजन आहा। तेजे उपरांत एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर हे जाले कॉलेजीचे हायर एज्युकेशन सर्क्युलर। एज्युकेशनाचे सर्क्युलर येयला तेंच्यांनी सांगलां गव्हर्नमेंट एडेड आनी नॉन एडेड जे डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशना अंडर जी स्कुलां येता तेंच्यांनी नॉर्मल हितूंतल्यान टिचींग एंड नॉन टिचींगांतल्यान काम स्टार्ट करा म्हटलां हेंच्यांनी। तितून मातशी डिटेल्स तितून कांय ना, जशें हायर एज्युकेशनान डिटेल्स दिले भुरग्यांक आपोवचे ना, हे टिचरांक मेन्शन केल्लें ना की तेंच्यांनी ऑफिसान येवपाक म्हणजे तेंच्यांनी ऑफिसान येवपाक जाय, डिजिटल मोडान घरा कडल्यान करपाक जाता, तेजे एक वेळ मागीर गायडलायन्स मागीर येतल्यो। पूण हे सगळे सर्क्युलर्स जे गव्हर्नमेंटा कडल्यान येवपाक लागले तेजे वयल्यान कळटा की हो जो स्टेट लेवल कर्फ्यू चालू आशिल्लो तो आनी म्हाका दिसना आनी फुडें एक्सटेंड जातलो। सो हे दीज गव्हर्नमेंट आर द लेवलाचेर एक इंडिकेशन्स, दीज सर्क्युलर आर क्लियर कट इंडिकेशन। इंडिकेशन्स। आनी जरी जालें जाल्यार रिओपनिंगाची अशी एक प्रक्रिया सुरू जावपाक शकता जंय मॅक्झिमम गजाली ओपन जातल्यो आनी थोड्योच गजाली बंद उरतल्यो फॉर प्रोबेबली आफ्टर अनादर 8 days ऑर 15 days अशी सद्याक म्हाका दिसता इंडिकेशन्स मेळटात। ही जी दोनूय सर्क्युलरां आयल्यात एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची, दे मेक इट क्वायट क्लियर दॅट रादर दॅन एक्सटेन्शन ऑफ कर्फ्यू आमी फुडल्या आठवड्याक घडये अनलॉकिंग पळोवपाक शकतले। आनी एक मेजर ज्यो खंयच्यो कंप्लिटली लिजर किंवा अशी गजाली आसात तितल्योच बंद दवरून त्यो एक एक करून हळू करून जशें सप्तकां वतात आनी पॉझिटिव्हिटी रेट देंवता त्या प्रमाणे घडये अनलॉक जावपाक शकतात अशी सद्याची इंडिकेशन्स आसात लुकींग एट दीस सर्क्युलर्स।